सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आवाजवर 18 आणि वळी 1-8 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 18 and verses 1 to 8. विधव स्त्रीची आणि नीतिकर्ताची वपार. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करी जाय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एका शहरांत एक नीतिकर्त आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची परवा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळा येवन अशें म्हणटाली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखोवन व्हर. जैत तो काळ पर्यंत नीतिकर्त तिका खानच हालयना जालो. पूण आखरेक आपणा इतल्याक तो म्हणू लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखीना. खरें तरी हे विधव स्त्रीच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत करून दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खाताली. उपरांत सोमयान म्हळें, त्या खोट्या नीतिकर्तान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्ही वे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकी घळाय करीत काय. हांव तुमकां सांगता, बेगीनच तो तांकां नीत करून दितलो. तरी मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खाताली. देखून हांव तिका नीत करून दितलो म्हणालो तो नीतिकर्त. जेजू थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, एकली आवय येता मागोवंक आनी देवा मुखार दिंबेर पडून ती अशी मागता, बापा हांव मागोवंक आयल्या, न्ही म्हजे खातीर पूण म्हज्या दुवे खातीर. हांव आयलें हांगा मागोवंक न्ही म्हजे खातीर, म्हज्या दुवे खातीर. आनी तिणें मागलें, बापा म्हज्या दुवेक एक बरो जिनेस सांगाती दी म्हणून. म्हज्या दुवेक एक बरो जिनेस सांगाती दी म्हणून. दुवेचो जिनेस सांगाती का कितें जाता? पळय इनडायरेक्टली कशें मागलें तेणें. ती मागोवंक गेल्ली, बापा म्हाका एक बरो जावय दी म्हणून. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां फादर वल्लुराना विशयांत. तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताच्या आवय सांगाता तो इगर्जेक वेतालो खंय. आनी आवय ताका इगर्जेक आपोवन व्हरताली साक्रामेंताच्या आराधनाक. आनी ती वचून थंय दिंबेर पडटली, साक्रामेंत थंय दवरलेलो आसतलो. आनी ती दोळे उक्ते करून पळोवन आसतली, कांय उलयनातली. हो धाकटुलो भुरगो तिका पळोवन एपटी तिका पळयता, एपटी साक्रामेंता पळयता. ही कितें दोळे सोन कोणा पळयता म्हणून तो चिंतालो खंय. तो आतां सांगता, ती पळयताली उलयनातली आनी ती साक्रामेंत पळोवन आसली पूण ती उलयनातली. जाल्यार तिच्या तोंडार हांव परजळ पळयतलो म्हणटालो. तिच्या तोंडार हांव परजळ पळयतलो म्हणून. आनी हो परजळ खंय तावन येता म्हणलें तुमकां हांवें हाज्या पयलीं सांगलां. एक्झोडस 34:29. निर्गमाच्या बुकांत आवाज 30:4 वळ 20:9 कितें म्हणटा?
Exodus 34 verse 29. मोइसे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वतावयलो सकला देवताना सर्वेस्पराकडे उलयलेले वरवीं सर्वेस्पराकडे उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामोळाची कात परसळतली म्हूण तो नेणा आसलो. सर्वेस्पराकडे उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात कितें जातली परसळतली जळटली म्हणून तो नेना आसलो. पण हेरांक कळटलें दिसतलें सरस्परा कडेन उलयल्ल्या वरी कितें जाल्लें ताच्या मुखामळाची कात परसलतली. नव्या वर्साक आमी लोकांचेर आशिर्वाद मागता. तुमी आयकलां वय मू गणशास्त्रा वसवर 6 आनी वळ 22 जावन थंय एक आशिर्वाद कितें आसा आयका. गणशास्त्रा वसवर 6 आनी वळ 22. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळे आरोनाकडे आनी ताच्या पुतांकडे उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. ताजो प्रकाश तुमचेर फांको. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको. देव म्हळ्यार कोण? तरी देवाक आमी लागीं सरतना चिंती आमी पयस काळोखान तुमी चलोवन येतात. पयशेक थंय हें आसा लायट काम आसा थंय दिवो पेटता वय मू. काळोखांत आसतना तुमी पुरो परस जळटात वय मू. तुमी बरी दवी गोरी दिसतात वय की न्ही. पूण तुमी लागीं येताना उजवाडाक लागीं येताना काळीं जातात वय मू. हांगा पळया न्ही देव म्हळ्यार उजवाड. ताजो परजळ तुजेर पडा जाय तर कितें करीत सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश ताज्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. म्हळ्यार तूं पयस राव तेका फांगता न्ही. जितलो तूं पयस सर्वेस्परांत रावन तितलो चड प्रकाश तुजेर वय की न्ही. किर्तन 34 आनी ओळ 5 कितें म्हणटा. साम 34 वर्स 5 कितें म्हणटा. ताचेर नदर लाया पयस हांव ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ आनी परसळटले. तुमचे मुखामळ परस जळटलें वय गे. पयस हांव ताचेर नदर घाला आनी तुमचे मुखामळ परस जळटलें वय मू. खाली आनी ते चवथार काण दिलां तुमी ताका लागीं सरा तो तुमकां. जाकोबाचें पत्र 4 आनी 8 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8. देवाक तुमी लागीं सरा देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तो तुमकां लागीं सरतलो. कसो लागीं सरतलो? ताजो परजळ तुमचेर पडटलो. मात्र न्ही तो तुमकां लागीं सरतलो म्हण जें कितें सर्वेस्पर जावन आसा तें तुमी जातल्यात आमी जातल्या. तें आमकां मेळटलें आमी जोडटल्या. देखून हाजे पयलीं जायते फावटी हांवें सांगलां हेरा भावांनी तो उल्लेख केला. सकट देवळाक येतात म्हणून एकलो कुड्डोय देवळाक गेलो खंय. कुड्डो दिसनातलो ब्लायंड मॅन. सक्कड इगर्जेक वेतात म्हण सक्कड देवळाक वेतात म्हण सक्कड मागण्याच्या सुवातेक येतात तोय गेलो. ताका पळयल्लो लोक ताका पळोवन हांसूंक लागलो खंय. तूं कुड्डो सायबा तूं हांगा देवळाक वेताय तुका देव दिसता गे. तुका देव दिसता गे. कुड्ड्यान जाप दिली म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव दिसता. म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव दिसता. कित्याक दिसता देवाक तो? कोणा सरशी येता? येया जेजू सरशी कस्तातेल्या जेजूक आपोडा तुमी पिडेसलो. येया जेजू सरशी तातेल्यानो जेजूक आपोडा तुमी. कित्याक ही आमची भाव भयणी तितल्या पयस गोंयांत तावन आयल्यात 4 जाण आनी आमची बहीण हेलेन बँगलोर तावन आयल्या. तितल्या पयस तावन कित्याक येयची? तुमचे सरशी आयल्यात ती वय मू. म्हजे सरशी आयल्यात वय मू. कोणा सरशी? तितल्या पयस तावनी ती कोणाक लागीं सरल्यांत? मात्र न्ही पयले फावटी न्ही जायते फावटी. आमचो भाव ऑर्लांडो तो येता मात्र जायत्यांक तो घेवन येता. कित्याक? आनी हे फावटी एकली नवी भयण आयली आफ्रा म्हणली भयण.
ती थंय सुखान आसतना रितीर घेतले 12 वर्सां आमी थंय पार्रांत म्हापसा म्हणल्या कडेन जाग्यार पार्रा म्हणल्या जाग्यार रितीत सुखान आसतना ती येतली रित जाल्यार आतां तितल्या पयस ती हांगा येयल्या कोणा सश्शी आयल्या जितले आमी ताका लागीं सरता तितलो तो तुका लागीं सरता आज भाव म्हयने सकड ऑनलायन जाला वय मू वय की न्ही तुमचे जेवण ऑनलायन ऑर्डर जाता झटपट स्विगी झोमॅटो कित्याक मार्केटीक वचून टोमॅटो हाडची गरज ना स्विगी हाडून येता देखून पिग्गीची गरज ना मात्र न्ही ते स्विगी झोमॅटो येवच्या पयलें ऑनलायन सुद्दां जावचे पयलें स्ट्रीट फूड म्हूण आसलें फास्ट फूड म्हूण आसलें थंय खंय ऑफिसान भायर आयले घरा येवच्या पयलें बाका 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 खावन घरा पावतले न्ही आनी बायलांक राखून रावल्या रे गो कितें म्हणटालो तूं मागणें तुजें तूं कर जेव आनी न्हिदे हांव हांगा जेवण येता म्हणटा साबार जाणचें मागणें अशेंच जालां ऑनलायन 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 मागणें जाल्ल्या वरवीं आज जायत्या भाव भयणीनो देव कोण म्हणून कळीत ना आनी देवाचो कितें म्हणटा तो संपर्क म्हणटा आमी जोडूंक साध्य ना जेजू आपल्या शिसांक सांगात घेवन सांग मागण्याक वेतालो वय मू वय की न्ही आमी वाचता मार्काचो वंजेला वसोर 14 आनी वळू 32 तावन आयका मार्क चॅप्टर 14 वर्स 32 आनी ते वयर कितें बरलां गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें करता एकलोच वेता गे पळय आयका आनी ते गेत्सेमनी नांवाच्या एक मोळ्याक येवन पावले तो न्ही ते हें गरजेचें तो एकलो न्ही ते येवन पावले थंय आपल्या शिसांक तो सांगी लागलो हांव मागणें करीसर तुमी हांगा बसा आनी पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो गेत्सेमनी तोटाक येता न्ही मळ्याक येता न्ही तो तेगांक घेवन येता ताबर गुड्याक येता न्ही तेगांक घेवन येता वय मू देखून सांगला माथेवाच्या वंजेलान तो 18 आनी 20 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 मॅथ्यू 18:20 जंय दोग वा तेग खंय दोग वा तेग म्हजे नवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा हें गरजेचें भाव भयणीनो देखून हांवें तें कथार केलें खंयसर दोग वा तेग सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा तेग सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसांवान वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसांवान जेजू संगी रावोंक येया तुमी धावोंक ताचे संगी जियोंक हे याद करपा जोडूंक जेजू संगी रावोंक हे याद तुमी धावोंक ताचे संगी जियोंक हे याद करपा जोडूंक मोग करूंक धैर्य जोडूंक मोग करूंक धैर्य जोडूंक हे याद तुमी ताच्या हे याद तुमी ताच्या हे याद तुमी ताच्या तुमी भागी आमी भागी खंय अप्रूप न्ही फाटल्या इतल्या वर्सां हांव अशें तुमकां सांगता घेवन मागणें करता केदींच म्हाका पुरासार मेळ्ळी बगोंक ना केदींच म्हाका आळसाय मेळ्ळी बगोंक ना कित्याक हांवें सांगलां पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता करताना पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका दवरिना पवित्रत्म करपा दिता मागणें करताना पळय न्ही भाव तेंच तुमी एक एकलेच वचून मागा सकाळी 8 सांजे 4 वरांपर्यंत तुमकां कोणाक एक एकल्या मागून जाता सांगा जाता तेचो दोग आसल्यार 8 वरां मागून जाता आतां हप्त्यांत एक दीस मंगळाराचें जायत्या घरांक खंयसर आमकां आपोवणें आसा थंयसर तुमकां सांगाता घेवन आमी मागता वय मू
पयलीं हांव आनी काली भाऊ जिल्सान येताले सकाळीं 6 वरां हांव सांजे 6 वरां म्हणसर खंय ऑन द वे म्हळ्यार आमी उठपी तिशीन गेल्यार भाऊ आमचो एंड्रू ताका पळयतालो आनी सकाळीं तो सांज म्हणसर तुमी जाणात जिल्सान ताका कोंकणीन मागणें करूंक येताय मल्याळामांत करता कन्नड कोंकणींत येताय गायन कितलें करता वय मू सकाळीं तो सांज म्हणसर हांव एकल्यांत करची ती घरां आसलीं कांय म्हाका सांगात दिता ते देखून हर एकल्याच्या घरा 10 मिनटां सड्ड म्हळ्यार 15 मिनटां तांकां कितें गरजेचें हांव आयलां म्हणून इल्लेशें आयलां म्हणून पण आतां तशें न्ही हांव एकलो वचना म्हजे बरोबर भाऊ जिल्सान जावं न्ही भाऊ स्टॅनी जावं न्ही भाऊ एंड्रू जावं न्ही भाऊ आमचो न्हयचे जावन आमी उण्णे म्हळ्यार 5 जाण वता आनी पर बाबा प्रेमाच्या घरा आमी 12 जाण आशिल्ले 1 घंटो आमकां कसो वेता म्हूण कळना ना देखून बाबा प्रेमाच्या घरा आमी 2 वरां मागणें केलें हांगा विनवणीचें मागणें 9 to 12 आसा वय मू वेळ गेल्लोच कळना 3 वरां तूं एकलोच बसून मागणें कर सबार रितीन साबार जाणां कळीत ना इतलो काळतावन तुमी येता सकाळीं 8 to सांजे 4 वरां मातसो बसतात वय मू किंवा दाळे म्हाका हांगा तुमच्या पैकी कोणें येवन सांगलें ना 8 to 4 मातसो कोण बसता फादर कोणी एकल्यानी येवन सांगलें ना बदलाक सकाळीं 8 वरां सुरू जालीं 4 वरां कसो वेळ गेल्लो कळना कित्याक आमी मागता ना कोणा सांगाता घेवन मागता जेजू सांगाता घेवन मागता जेजू एकवटलेल्यांक सांगाता घेवन मागता ना आनी तें साद जाता आपोस्तली पळया जेजू एकवटलेल्यांक सांगाता घेवन मागताले आपोस्तलाचें कृत्य अवस्वर 14 आनी अवस्वर 1:14 Acts chapter 1 and verse 14 हें गरजेचें देखून हांवें साबार कडेन सांगलां कोण मागण्यान ना सुम्याचे एकवटान ना तांच्या सांगात रावन म्हाका मागणें करूंक जायना आमी गेल्ले एक फावटी तोक्कोट उतरून तिके मुखार तांणी आमकां आपयलें हांगा नांव दिलां कोणें नांव दिलें म्हाका कळीत ना हांगा विनान म्हाका बरोवन दिलें नांवूय दिलां नंबरूय दिला आनी त्या नंबरार फोन करून हांव आनी जी भाऊ जिल्सान गेल्या तोक्कोट उतरून तालापाडी उतरून तिशीन गेल्या कशें तांचे फोन नंबर सोदून म्हळ्यार फोन नंबरार तांचें घर सोदून काडलें घरा भितर येतना ती जाता तुमी कोण कित्याक आयल्यात अरे बाबा अरे ह्या भावान म्हाका ना सांगलें नांव सांगलें नंबर सांगलो वय तो आमचो तूं म्हजो पोतू ताणें आपयलां तो ना हांगा पळया न्ही परिस्थिती पळया जाल्यार आमी मागणें केलें ती मुजी मुक्कोडा म्हणल्यार बरी गुत्ता तुमकां हाला ना तूं थिंत तटास्तू साद जायना देखून जायत्याच्या घरांत मागणें चलता वय पूण त्या मागण्यांत फळ ना आतां हेका Acts chapter 1 verse 14 आणि जेजूची माता मेळोवन थोड्यो स्त्रियोय मेळोवन आणि जेजूचे भावी मेळोवन तांचे सवे आसले अशें ते एका मनान हें गरजेचें एका मनाचें जाल्या शिवाय कळनासतना मागणें करीत आसले हांगा एका मनाचें जाल्ल्यांक मात्र निरंतर शुक्रार शेनवारा मात्र न्ही तुमच्या मदीं थोडे आसात 4 दीस थंय सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 4 दीस विनवणीच्या मागण्यांत आनी परतून हांगा शुक्रार शेनवार 6 दीस आपत्यांत एका मनाचें जावन कळनासतना मागणें करीत आसले भाव भयणीनो सगळ्या संवसारांत हें अप्रूप आमकां पळोवंक मेळचें खंयसरी पळोवंक मेळचें ना कळनासतना अप्रूप जातात व्हडले व्हडले 3 दिसांचे व्हडले व्हडले संभ्रम जातात आमच्या गांवांत जायना तो हांव रायल्या बरी येता सकाळीं आनी सांजे भितर कितें जाता मैदान खाली पण हांगा तशें न्ही जर वाळूनंत आसा सर्गीतावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू जिविताची सर्गीतावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू जिविताची देता जिविताची देता जीवी त्यात अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर
4 वळ 32 कितें म्हणटा चॅप्टर 4 वर्स 32. भावार्थ्यांचो तो मेळ भावार्थी सांगाता मेळटले. भावार्थ नातले सांगाता मेळ्ळ्या म्हाका जायना बाबा. भावार्थ्यांचो मेळ एका काळजाचो भावार्थी सांगाता मेळटाना ते एका मनाचे जातात. आतां आमी आयकले ते एका मनाचे जावन मागणें करताले. भावार्थाचो मोळ एका काळजाचे जावन एका काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो. काळजा मन एकवडटात. हांगा विनवणेच्या मागण्यांत पळयचे तुमी. आतां तुमकां हांव सांगता हे विनवणेच्या मागण्याक प्रेरण म्हाका कशें मेळिल्लें म्हणून. हांव एक शिकोवन आयकोन आसलो सुमार म्हयन्या पयलें. जाले सुमार 7-8 म्हयने चडूच जाले. आनी त्या शिकोवण्या वेळार तुजे मागणें दिसाक 1 वर जाल्यार तुवें कितें आशेत. तुजें काले मागणें हें सदांचें मागणें दिंबेर पडटा. कितें म्हणटा मना मना मंत्रा म्हणल्या बरी. बायले तंत्रा इदेन कुतंत्रा तांचो फळ ना. तें शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत म्हाका एक प्रेरण मेळ्ळें. आनी त्या प्रेरण मेळ्ळ्या उपरांत हांवें म्हज्या मागण्याचो वेळ चडयलो. सकाळीं 4:30 तावन 5:30 परतून सांजेर 6:30 तावन 7:30 अशें 2 वरां दिंबेर पडून मागोवन सुरू केलें रुमांत. ते दाळा मागोवन आसतना बाबा बीन म्हाका हें प्रेरण मेळ्ळें. म्हळ्यार हांवें तशें मागोवंक सुरू केलें. अर्गां दिवंक सुरू केलें. काकळूच मागोवंक सुरू केली. बसोवण्यो उडास करूंक सुरू केल्यो. मागीर कितें म्हणटा तो सगळ्यांच्या गरजां खातीर मागोवंक सुरू केलें. आराधन करूंक सुरू केलें. आनी वेळ गेल्लोच कळोंक ना. आनी म्हाका हें प्रेरण मेळ्ळें. तरी म्हाका हें प्रेरण मेळटा न्ही ह्याच रितीन आमी सक्कळ सांगाता मेळोन मागल्यार. आनी थोड्याच कितले 6 म्हयने कितें जाले वय मू ह्या विनवणेच्या मागण्याचो फळ आमी पळयला. जायते हिंगा बरोवन गेल्ली. आनी आमची भयण डोरा थंय आसा फाटल्यान. तिणें रेपडी तेसां बरोवन घालां. आनी तेसां बरोवन घालतना आदलें तेसां बरोवन घाल्लें म्हाका देवान फावो केलां. अर्गां दिवन त्या तेसांवाक मागलें मेळ्ळां देखून अर्गां दिवन आनी एक तेसां ती बरयता. तिजे खातीर न्ही तिच्या भयणी खातीर आनी हेरां खातीर. हेपटी जीव भरलो म्हजो. परच्या शिकोवणेंत तुमी आयकलां 10 जाण कोटकार नितळ जाल्ले. 11 जाण पाटी आयले. एकलोच पाटी आयलो गी. 9 जाण पानांदे पात्राड. गरज जाली वयस मेलो गेले. देखून आज भाव भयणीनो हें गरजेचें. पण दावीद राय ही इतलीं किर्तनां ताणें बरयल्यां वय मू. आनी ताची आशा कितें म्हणल्यार तुमकां गुत्ता म्हूण. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें. एकच. आनी दावीद राय येता आनी म्हाका प्रेरण मेळ्ळें हें विनवणेचें मागणें अशें सुरू करना अशें चलोवन व्हरूंक. आनी परवां शुक्रार परत आमी सांगाता मेळटले न्ही म्हयन्याचो 4थो शुक्रार. एका म्हयन्यांत एक शुक्रार हांगा सगळ्यांक सांगाता घेवन एक पटी येवन आनी तूं भाग घे. आयची शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत केवळ बरोवन घाल्या पावना. घरा बसून फोन केल्या पावना. सांगाता मेळचें गरजेचें. आतां वाचतें Acts chapter 4 verse 32. भावार्थ्यांचो तो मेळ भावार्थ्यां सांगाता मेळचें गरज एका काळजाचो ते दाळ मात्र एका काळजाची जावन एका मनाची जावन आमी सांगाता मेळोन मागतना कितें जाता. तांचे मते कोणच खंयचीय एक वस्त आपणाची म्हूण लेखीनातलो. सगळ्यांच्या गरजांक देव पावता. आमी एका मनाचे जावन एका काळजाचे जावन मागतना सर्वांच्या गरजांक देव आमकां पावता. देखून कोणूच लेखीनातलो ही आपणाची वस्त म्हणून बदलाक. कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. मागण्या असो स्पिरीत असल्या मात्र हांगा मात्र न्ही कुटुंबांत खरेंच मागणें आसा जाल्यार मात्र हो मनोभाव आमचे थंय उपजाता. तुजें तुका म्हजें म्हाका तुवें कितलें जोडलां न्ही आतां कितल्या कुटुंबांनी हात उखोल न्हू हर एकले हात मेळयतात गी. करसिल्यांत करसीजे पळयल्यांत पळयजे हाडिल्ल्यांत हाडिजे. पण हांगा तशें गी हांगा तशें कशें पळय आमी मेळयता हात मेळयता मात न्ही एकामेकाच्या उदारपणा वरवीं आज आमकां कितें उणें आसा. सोम्याचें जेवण भरपूर तशेंच कुटुंबाचें जेवण दादोशी वय की न्ही.
कोणाक वत्ताय नासतना कित्याक एका मोण्याचें जाल्ल्या वेळार एका काळजाचें जाल्ल्या वेळार अपशंत हें उदारपण आमचें भायर येता. मागीर कितें बरें येयलां मुखार? धमदूत वोट समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले. हें केदाळ आसात सेवाक आनी जेजूक साक्ष दिल्ल्या वेळार ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिल्ल्या वेळार तेन्ना ससनाच्या जिविताक वडोवन सांगलें न्ही दार उक्तें जालां आमकां खंयचें तें दार सोडवोन दार सोमी मोजो सोडवोन दार उजवंदार दार कितलीं दारां उक्तीं जालीं? सोमी मोजो सोडवोन दार एक दार सदां समसो बुजवोन दार दुसरें दार रगता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो तिसरें दार. आनी कितें आसा दारां? काकुलदार पोदवेदार नितीदार. कशी उक्ती जातात पळया. दारां उक्तीं जातात कुरपेची सताची जानवेची शांतीची समाधानाची मोगाची उजवाडाची आनी कितें म्हणटा सुटकेची सडवणेची सगळीं दारां उक्तीं जातात. कित्याक सेवाक त्या क्रिस्ताक साक्ष दितले. वो एक पोट हाडटलो कोण? वो एक पोट शिसां सांगाता उडोवलें हांवें आयकलें जेजूची माता आसली पळय मू दुसऱ्यो स्त्रियो आसल्यो. कोण त्यो स्त्रियो? 2 हप्त्या पयलीं हांवें ती शिकोवन दिल्या. लुकास वांजेल 8 आनी 2 तो नायका त्यो स्त्रियो ते नांवां दिल्यांत. कोण त्यो? देवसराच्या उपद्रातावन देवसाच्या उपाद्रातावन सोडयल्ल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे सांगाता आसल्यो. हांगा आसात गी हांगाय तुमी आसा जाल्यार खंडी जावन अशें जेजू तें जिवीत जोडुल्लें हांगा सांगाता मेळटाना भाव भयण तो व्हरतो संतोस. जेजूतान म्हाका जिवीत मेळ्ळां, जेजूतान म्हाका ही जानवाय मेळ्ळ्या, जेजूतान म्हाका ही शांती मेळ्ळ्या, जेजूतान म्हाका भोगसाणें मेळ्ळां, जेजूतान म्हाका ह्या भावा भयणीचो आदार मेळ्ळा. व्हरतो संतोस. आनी कोण आशिल्ली? 7 देवसरातावन सुटका जोडलेली मागदलाची मुरी, कुसा नांवाच्या हेरोदीच्या करबऱ्याची बायल जुआन, सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बातकान ह्यो स्त्रियो मात्र जेजूचे भाव आपोस्ताल जेजूची माता ह्यो सक्कळ सांगता म्हणून ते मागणें करता. एका मनाचें मागणें करताली. हांगा कितें करतात ह्यो स्त्रियो? ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसाच्यो गरजो सुदारसीतेली. कित्याक जाणी जेजूच्या आनी शिसाच्यो गरजो सुदारसीचे? जेजू तांकां कितें मेळ्ळां? जेजू शिसां तांकां कितें मेळ्ळां? शांतीनांतलें शांती मेळ्ळ्या, समाधानांतलें समाधान मेळ्ळां, काळोखांत आसलें उजवाडाक आयल्यांत देवाची वळख नातल्या तो वळख मेळ्ळ्या, जेजूतान भोगसाणें मेळ्ळां. वय मू मात्र न्ही इश्टपणांत आसलें समाजान सांडिल्लें तिरस्कार जाल्लो, वेगळासार जाल्लो, आतां कितें जालां? एकवट जाला, स्विकार जाला. हे सकट पयशांनी जोडूंक जाता. कोण आतां लाभला? येसिरुवा मने आनंद येसिरुवा मने शांति समाधान येसिरुवा मनेयल आनंद आनंद येसिरु मनदल्ली शांती. पळय न्ही आमकां हें लाभलां ह्या वरवीं. तिके पाटी पळया थोड्या वर्सांनी पाटी पळय म्हळ्यार पाटी बसयल्यांक पळयनाकात. थोडे पाटी पळया म्हणटा कत्ती गोवंक पळयतात. तुमच्याच जिवितांत थोडो म्हयने थोडे वर्सां फाटीं पळया आमी कशीं आसल्या. मागण्याचो स्पिरीट आसलो गी, उर्बा आसली गी, थान आसली गी, बूक आसली गी. आतां बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग, बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग, तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय, तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय, जशें नितळ उदकाजर एक मेरू आशेता, तोशें तुझ्या मोगाक सोम्या आवलालेता, जशें नितळ उदकाजर एक मेरू आशेतात, तशें तुझ्या मोगाक सोम्या. वो संतोष, वो एकवट, वो मोग
व्हरनूंक जायना भाव भयणीन. तुम्ही सगळ्यांकी ओ स्पिरीट म्हणटा हें देणें लाभोंक ना. हें देणें लाभपाचें जाल्यार बापान बसयलें देणें आमी जोडिचें. कित्याक आमकां मागोवंक कोण शिकयता? फादर जेरी नेंगी तुमकां हांवें मागोवंक शिकोवना गे, कोणी हांवें शिकयला म्हणना तुमी. कोण शिकयता? रोमाकारां पयल्या पत्रां वचून 8:26 रोमन्स 8:26 खरेंच सतान आनी आत्म्यान तुका मागोवंक शिकोवचें कोणी आयका? तशेंच आमचे अस्कत काय आमचें अस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें, कितें मागचें, कशें मागचें, कोणा लागीं मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्या आमी एका काळार नेना आशिल्ल्या. आतां उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर, आत्मन्स पवित्र आत्मन्स आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आत्म सतानान आत्म्यान आमी मागचें न्ही, आमच्या जानव्यान मागचें न्ही. आमकां देण्या रुपार दिल्या आत्म्यान पवित्र आत्म्यान मागचें. आनी कोण पळय कोण पवित्र आत्म्यान भरला ती मागतना सोडाल उतरां वळटातच वळटात, निरंतर वळूंत आसात. काल तुमी साक्षाय केले भयणीची फ्लोराची. हांव तूं विजमीत पावलो. 1-2 उतरां उलोवंक तोंड बांदतालें तिका. कालोशें उलयलें लागी म्हाका रिक्साना सोड आसयलो. हांवें सांगलें भितर रिक्सानाची आंटी रिक्साना बरी जाल्या म्हणून. नॉन स्टॉप, फूल स्टॉप ना, कॉमाय ना, सेमी कॉलानी ना. वय मग उलोवन तूं गेले अशी गेल्या गे. आतां म्हाका कळ्ळें बुलेट ट्रेन येवंक आनीक टायम आसा पुनू हांगा पवित्र आत्म्याची ट्रेन चालू आसा. आतां तिका म्हूण सांगचें न्ही. मागीर आयली आनी एकली भयण वय मू मागीर हांवें तांकां इल्लो कंट्रोल केलो म्हण हांगा वेळ उणो जाला. कोण दिता तुका धैर्य, कोण दिता तुका बळ, कोण दिता तुका जन्म? हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां लुका संवंजला वचोर 12 आनी 12 लूक 12:12 लूक चॅप्टर 12:12. तुमी कितें म्हूण आसे ते घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. कोणाक मागणें करूंक कळीत ना हे कुडा सोरा सोमिया म्हाका शिसांनी म्हळें वय मू सोमिया आमकां मागोवंक शिकय वय मू म्हळें गी ना. म्हणल्या उपरांत तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें. पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळ्या उपरांत ताणें मागलें गी ना. आतां आमी आयकलें देखून कोणाक मागोवंक आनी की तुमकां धैर्य ना बळ ना पयलें तुमी मागचें न्ही. पवित्र आत्म्याक धाड तुज्या स्पिरिताक आनी संसाराचें रूप तूं नवें कर. आमचे विनवण्याचे मागणें सुरू जातात ते पवित्र आत्म्याच्या गितांद्वारी. आनी खंयसर आमी वेता पयलें आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावनूच सगळें भायर भितर सगळें हांव आशिर्वादीत करता. मागीर आमी मागण्या बसता. कित्याक म्हणलें तुमकां समजूंक ना. कोणे आमकां चलोवन व्हरीजे, कोणे सगळो जागो भायर भितर शुद्ध करीजे, कोणे आसलो खाळोक धांवडायचे, कोणे आमची मनां नितळ करीजे, कोणे आमकां करपा दिजे. हे निमाणें दवरनाकात. कित्याक आतां कितें वाचलें लूक 12:12 तुमी कितें म्हूण तुमी आसे कितें म्हणाजे ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. शिकयतालो. 31 वर्सांतल्यान म्हजी सगळे मिसां पवित्र आत्म्याचे मिसां म्हजें न्ही. लिसांव ताजें मिसांव ताजें काय मोद येयलें सासांव कांय म्हजें कोण ना. फुटोवन पळयलें पटोवन पळय तेलांत सासांव कितें जाता फुटतना पटपट जाता तशें मोदें मोदें इल्लें पुटपुड्यो म्हणटा तशें सगळें ताजें काम. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी सुरू करया. तें कितें बरयलां लुकाचो शुभ वर्तमान वचून 18 आनी वळ 1-8 ऐका वयर बरयलां. विधव स्त्रियेची आनी नीती करताची ओपार ही ओपार मात्र न्ही वो व्यापारी जावन आसा संवसारांत. अशें तांची पाट लागून न्ही तूं तांच्या पाटीक लागना जाल्यार तुजीं कामां जायना. हांवें सांगलां न्ही तुमकां. वर्द जाल्या मात्र म्हजी मेळत जुनान म्हाका अपॉयंटमेंट मेळ्ळां आनी त्या आंध्राच्या वरंगल म्हणल्या जनगांव म्हणल्या एका गांवांत मिसावटांनी आनी म्हाका थंय धाडलां. हांव म्हजे सांगत आसलो आमचो तो गांव शकलो येसाक म्हाका हांगा सेमिनारींत रेक्टर जावन आसलो आनी ताच्या सांगत हांव ताचो असिस्टंट. आनी तें आमकां काल एक ल्हानशें हांव पावच्या पयलें ल्हानशें घर ताणें बांदून घाल्लें पूण तें हें कॉपेल नातलें इगज नातली जागो आसलो हायवेक लागूनच.
हांव गेल्ल्या नंतर पुरो आमी अर्जी एप्लिकेशन पुरो तयार केलें सबमीट केलें सगळे डॉक्युमेंट सबमीट केलें सबमीट करून वो पंचायताक येता हर दीस येता मिस जाल्ल्यान तो ब्रेकफास्टा पयलीं तो न्ही ब्रेकफास्ट जावन ते पंचायताचें उक्तें जाता आनी थंय वचून बसता येता सदां येता खंयचें काम जायना एक हप्तो जालो 1 म्हयनो जालो 3 म्हयने जाले 3 म्हयने जाल्यार आमी गेल्ल्या एप्लिकेशनाक आमकां परमिशन मेळना लायसन्स मेळना वो हे दीस म्हाका वचून पुरो जालें म्हाका अशें बगताक येता ताजे मुखार बसोन तो म्हाका हें पळयना तें पळयना म्हाका तो कॅरच करिना आतां तो पिस्तूल आसल्यार ताका शूट करन येतो आसलो म्हणलो तो सोंसणी काय ना जाल्यार वेचें सोडून आनी वेचें हाका लज ना बसूंक ताका लज बगली हो कालें सकड मुखार येवन सदां म्हजे मुखार येवन बसता आनी सकड म्हाका पळयतात आपशन जालें काम तुवें साबारपटी आमी चिंता ही एक ओपार पूण आमच्या सदां न्हितीच्या आमच्या कितें म्हणटा जिवितांत ही घडटा देखून हांगा मुखार सांगलां मुखली पयली वळ कितें म्हणटा धैर्य सुखय नासतना धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणे करीसय हांगा मागण्या खातीर ही ओपार ती विधव स्त्री पळय या निती करता अशी सदां येता ताका सदां वचून विचारता म्हाका न्हीद कर दी म्हणून मागीर आयको मेळटलें त्या भाशेन धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणे करीसय खंय एक पटी न्ही आज साबार जाणांक आमकां कितें जालां हें सदांय मागणें करची संवय आमकां येवना आनी थोडे फावटी आमी धैर्य सांडटा देखून थोडे फावटी आमी जागे बदलयता माजर आपल्या जागे बदलयल्या बरी हान्नान वडलो उल्लेख केलो बाबा विजयन हान्नान जागो बदलिल्लो सांगा हान्नान जागो बदलिल्लो खंय आसली ती निरंतरी देवाळांतूच आसली वय मू सोम्या मुखार आसली दुसऱ्यांनी ती कितें केलें हें गण्य करूंक ना दुसऱ्यान तिका कितें हिंसिल्लें तिका वय दग दिलें पेनिनान तिका वय तिजो मान काडलो तिरस्कार केलो वांज म्हणून वय तिका हल्क केलें पूण ही घट्ट रावली अब्राहम घट्ट रावलो कितें बसयलें म्हाका देव दितलो म्हणून देखून सोंसणी काय देखून धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणे करीसय सदांच हर एक दिसा मागणें करीसय म्हूण शिकोवचे खातीर जेसून आपल्याशी सांग ही योग ओपार सांगली आतां सदांय मागणें करचें म्हळ्यार कितें सदांय सरस्पाच्या संबंदांत आमी आसाचे म्हणून कॉन्टॅक्ट आतां तुजें कॉन्टॅक्ट रेगुलर जाल्यार वय म्हूण तुजीं कामां बेगीन जातात की ना ह्या प्रूफ तुजें कॉन्टॅक्ट जाल्यार सडन उड आसयलो बादोजी रिसो सुमार वर्सां पयलीं हांव ताजे सशीं गेल्लो आमी बरीं जाल्ले हांव आतां 20 वर्सां उपरांत परतून उड आसयलो जाता कामां पूण आमी तूं ताजें सांगता मागण्यांत आसा ह्या सेवेंत आसा ह्या तूं मिसावांत आसा जाल्यार आमची कामां बेगीन जातात आमच्या मागण्या ते बेगीन आयकता देखून हांगा तुमी सदांच म्हळ्यार सोंसणीकायेन कितें म्हणटात हर एक हप्त्यांत अशें सांगाता मेळटा कंडीस जावन खंय अप्रूप येता हांव पळया म्हळा बरोवन घालया देखून कोणी बरोवन घालता जाल्यार खंय सांगाता मेळोन मागतात पळय भावार्थी सांगाता मेळटात थंयसर तुवें भावार्थान सांगाता मेळाचें आनी पळय तुजें गज कितले बेगीन देव आतां कालच भयणीन फ्लोरान हांगा साक्ष दिली तुमी आयकली मू आशिल्ल्यानी आयकली मू सकड आमी मागताले केदाळ आमकां कळ्ळें बरोवन घालें हांवें हर एक हप्त्यान बरोवन घालें आनी हर एक दिसा 4 दिसची सगळ्यांनी मागलां आनी आमी हांगा शुक्रारचे शेनवारचे 2-3 हप्ते कळनासतना मिसावळा मागलां पूण तिणें कितें म्हळें सकड मागता म्हणून हांव मागनातल्यार जेजून तेजी परिक्षा केली म्हणालो तिणें चिंतिल्लें 2 दिसांनी 3 दिसांनी गुण जायत म्हणून 1 हप्त्यान गुण जायत म्हणून 10 दीस जाले गुण जावं ना 20 दीस जाले गुण जावं ना भरती कितें जालो म्हयनो जालो म्हयनो जावच्या पयलें 3ऱ्या हप्त्यान तिकाच तिच्या गमनाक आयलें ती मागतात वय पूण हांवें जेजूक उलो मारी जाय देखून किर्तन 91 वर्स 15 कितें म्हणटा साम 91 वर्स 15 तो म्हाका उलो मारता तो म्हाका उलो मारता देखून काल आनी एक साक्ष आमी आयकली भयणीची सिंतीची गडगडो मारलो ताणें म्हाका पुरो व्हिडिओ धाडले हांवें थोड्यांक व्हिडिओ दाखयले
तो माड हाकलो ताच्या घरा फाटल्यान आसले माडार पडून माड सगळो उलपणून तसा सगळें वर उजो पेटोवन आसा असो दगा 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 आनी तांचे सोलाराची टँक पिटो पिटो जाल्या उदकाचे टँक वयत जाल्यात ब्रेक जाल्यात मात न्ही आनी ताचो कितें गडगाडीचे किटाल पडून तांचें कितें म्हणटा सिलींग तुकतें जावन कुटको सकला अंतू पडला तांचे पुरे मिटरां आनी कितें आसलें सक्कड उलपोन गेला आनी ती भितर आसात तेंय आसा ताचो व्हडलो पोती आसा किशन भाऊ नित्यानंद थंय कामार आसलो आनी ताचो धाकटो पोती गरजे गेल्लो तो गडगड आयल्या वेळार तिणें काल सांगलें कोणा उलो मारलो 3 फावटी कितें म्हळें जेजू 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 जांबरावती रावच्या त्या भाड्याच्या घराक जायतो लुकसाण जालें पूण तांकां कांय बादाक जायनाशें देवान राखलें हांगा कितें बरयलां तो म्हाका उलो मारता म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता कोणाक उलो मारल्यार जायना भाव भयणीनो म्हाका उलो मारतना हांव जाप दिता आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा हांव ताचे लागीं आसा ताका ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता पण तुज्या आकांताच्या वेळार तुजे खाली गरजे वेळार न्ही थोडे फुडें आमी गरजे खातीर माझा संकटा बंदक वेंकटरमणा म्हणून तूं हर घडी ताचे सवय आसा जाल्यार तो तुजे सवय आसा जाल्यार कितें बादाक जावंक सोडटाय सांगा म्हज्या मुखल्यान जेजू म्हज्या फाटल्यान जेजू म्हज्या उजव्याक जेजू म्हज्या दाव्याक जेजू म्हजे वयर म्हजे भोंवतणी म्हजे भितर म्हजे मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान म्हजे सवय जेजू म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना पळयना तुम्ही आयकलां जावं पुरो तुम्ही बसार बसता ड्रायव्हराची वळख आहे तुमकां ह्या वळख आसल्या ड्रायव्हराच्या बसार मात तुमी बसतात न्ही ना गे वळख ना पूण तुमकां भरोसा आसा की ना ड्रायव्हराचेर भरोसा आसा ट्रेनार बसतात ट्रेन पायलटाचेर तुमकां भरोसा आसा पूण वळख आसा विमानारी बसतात पायलट कोण तुमकां गुत्ताय जाल्यार तुमी धैर्यान बसतात वैगी न्ही वळख नासल्यार बसतात ताजेर तुमकां भरोसा आसा बस ड्रायव्हराचेर तुमकां भरोसा आसा वय मग ट्रेन ड्रायव्हराचेर ते केन्ना म्हणटात ताजेर तुमचो भरोसा आसा पूण जेजूचेर कित्याक भरोसा ना एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो बस रावलां खाली आसा एकलो बसा मुखार उबो आसा एकली येवन म्हाका इंटरव्यू काडून इंटरव्यू काडटा तूं बसार बसला म्हणजे चिंतया तुज्या सिटीर तूं बसलाय कोणी एकलो येता कितें म्हणटात एक पांय मोठो आसलो ताका तूं सीट सोडून दिता की ना म्हणालो खंडी सोडून दिना सोडली नाही ना कोणी एकलो कुड्डो येता ताका सोडून दिताय ना ताकाय सोडून दिना निमाणे एकली गर्भेस्त स्त्री येता खंय जागो ना तुजी सीट सोडून दिता की ना हांव सोडून दिना कसलो मनीस सायबा तूं कुड्ड्याक दिनाय गर्भेस्त स्त्रीक दिनाय आनी त्या तोंड्याक तूं जागो सोडून दिना कित्याक सोडून दिनाय हांव ह्या बसाचो ड्रायव्हर हांव ह्या बसाचो सोडून दिला कितें आतां सोडून दिला कितें आतां कुड्डो तुमकां कुड्डो करता आनी तोंटो आमकां तोंटो करता आनी गर्भेस्त खंय त्या ड्रायव्हराच्या सिटीर बसल्यार ती आमकां बाळान जायचें करता म्हळ्यार सर्त कितें जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या कितें म्हणटात पयनार आमच्या जिवीत म्हणल्यार या हांवें सांगलां न्ही गी नैया मेरी पार करो नैया मेरी पार करो प्रभु पार करो प्रभु तुज्या म्हज्या आमच्या जिवीत म्हणल्यार या नौके म्हळ्यार कितें बोट म्हळ्यार कितें दोण म्हळ्यार कितें शिप ताजो नाविका कोण जायचे अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी
हांव कितें सांगूं सोदतां गे म्हळ्यार संपूर्ण बावट परिपूर्ण बावट न्ही कोणाचेर जेजूचेर आसूंक जाय तुका आनी म्हाका आमकां. कित्याक जेजून म्हणा ताज्या शिवाय वय मू ताज्या शिवाय कोणी तुका म्हाका आमकां दिवंक शकता गे. फाटल्या दिसांनी वॉयस मेसेज परत्या घालता न्ही फादर ताणें सांगलें 13 वर्सां पयलें तुमी ही शिकोवन दिल्ली, 10 वर्सां पयलें तुमी शिकोवन दिल्ली, 8 वर्सां पयलें तुमी शिकोवन दिल्ली आनी आतां 6 वर्सां पयलें तुमी शिकोवन दिल्या. कितें म्हणून तें बरयलां ताणें न्ही मोरी जेजूसाची वाट म्हणून. हांवें सांगलें रामप्रो तूं आनी की जेजूसाची वाट बापासाची वाट मरी हे कोण बापा. आतां जेजूची वळख फादर जेरी दिता, भाऊ वो दिता, कोण आमचो अँड्रू दिता, रिक्सान दिता. वय मू आमी तुमकां जेजूची वळख करून दिल्या पूण आमची गरज आसा तुमकां सांगा रिक्षार बसल्या ते तुमी पोर आमची हेलेन बाय येयल्या राती येताना मस्त वेळ जाल्या बेंगलोर तावन रिक्षार बसले पुनारूर डिवायन सेंटर फादर जेरी म्हळें ताणें बस म्हळें कुतकळ्ळें सीदा आण सोडलें. वय मू आनी पावयता म्हणसर ड्रायव्हराची तुका गरज पावयल्या उपरांत सांगा आज एंत जाता जावं प्रो ती एक देख आमकां देवाच्या उतार स्विकार केल्ली जेजूक संवसाराक हाडन वय मू ह्या संवसाराक मनशा कुळाक एक कितें म्हणटात तिजे मारिपात येवंक एक देवान विसरली एक वाट. आनी कित्याक तुजे मारिफात जेजूची वळख जाल्या संपूर्ण तरेन जेजूची वळख जाल्या पण जेजू कितें म्हणटा म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय. हांवें धाडलें ताका त्या बाबाक. मागीर ताचे सवाल आसात तर ती बदलल्या गे ती बदलोंक ना तूं बदलोंक ना म्हळें. ती तीच ती आनी की विश्वासी ती बदलोंक ना ती बदलना ती विश्वासी रावल्या. इतलें देवाचें उतर आयकल्या पर्यंत तूं बदलोंक नाय. देखून जेजू कितें म्हणटा आयका. जॉन 16 आनी 26 जॉन 16:24 अजून पर्यंत म्हजे नावी तुम्ही मागलेले ना. म्हज्या आवयच्या नांवान तुमी म्हजे नावी म्हज्या शिसांच्या नांवान तुमी म्हजे नावी म्हज्या सेवकांच्या नांवान तुमी कितें बरयलां म्हजे नावी अजून पर्यंत म्हजे नावी तुम्ही मागलेले ना. तुम्ही कांयच मागलेले ना. मागा आणि तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. हो संतोष जेजून दिल्लो पळय वडलो ती साक्ष बाबा विजयन सांगली तो सगळे बुक्स हांवें म्हटल्यात त्या ट्रिनिटीन. ताजो पूत पुराय जालें तो इतलें शिकून ताका अमेरिकांत बरो ताका जॉब मेळ्ळो आनी थंयसर ताका ब्रेन हॅमरेज जावन डाक्टरान सांगलें जायना तो वयर पडना म्हणून. आनी बापूय हांगा तो तामिळनाडांतून पुराय करसून थंय येता वय अमेरिका येता आनी थंयसर कालुबलो जाता भायर ताज्या ICUच्या भायर बसून तो रडता आनी त्या वेळार सोम्यासो एक सेवाक येता आनी म्हणटा कित्याक काय जालें अशें जालां. डाक्टरांनी आशा सांडल्या हांव थंय तावन आयलां इतलें जाल्लो म्हज्या पुताचेर म्हाका इतलो भरवोसो आशिल्लो आज ताजे ब्रेन हॅमरेज जालां तो वयर पडना म्हणटात. ह्या सोम्याच्या सेवकान सांगलें वयर घालचो एकलो आसा ताका वयर घालचो एकलो आसा म्हणून सांगलें ताणें. कोण ताका एकल्या मात सत मान तुज्या पुताक तो वयर घालता म्हणून. आज वस्सू भाव ताणें जायते बूक बरयल्यात मान सगळ्या तामिळनाडांत सोम्याचो सेवाक जावन देवाच्या उतार परगट करना आसा. सोम्यान ताज्या पुताक बरो केलो मात्र न्ही सगळे ह्या सेवाक सोम्याच्या सेवेक विंचून काडन ताजे मारिपात असा ताणें बुकलेट कितले हजारांनी लाखांनी कितले पटी प्रिंट जाल्यात ते. हांव हांगा ट्रिनिटी करत आसतना ते बूक आमी वांटले कन्नडांत आसले ते. देखून भाव भयणीनो आज आमी सुकोवन पडल्या अजून पर्यंत म्हज्या नांवी म्हणटा जेजू आनी ताज्या नांवान मागलें संपूर्ण हेरांय तुका दितात. उडोले बाबा विजयान सांगलें दुसऱ्यांक देव न्हय जाल्ल्या कडेन मागता तुका मेळटा कितें संवसाराचें मेळटा. बरें डिग्री मेळटा बरें रिजल्ट मेळटा बरें काम मेळटा बरी बायल मेळटा बरो जागो मेळटा वय मू सगळें मेळटा संवसारा संबंदान सगळें दितात. पूण तुज्या जिवाक बादाक येता आनी ते कोणी तुज्या उपकारा पडनात. तुजो जीव रिस्केर आसतना हांचे वरी कोणाय वरी तुजो जीव बचा करूंक जायना. त्या घडयेक राखा नाकात. पयलेंच आमी सोम्याच्या हातांत पडल्यार
म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिन्येच्या पयनार सोम्या म्हजो कर्रो मोग तूं, जिन्यांतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिन्येच्या पयनार सोम्या म्हजो कर्रो मोग तूं, जिन्यांतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट. ताच्या बघा दुसऱ्या कोणाचीच तुका गरज ना बाबा. एखादा संपून तरान तूं ताका वळखलाय तर देखून सो जेजू कितें म्हणटा. जुआंस वंजला 14 आणि 14. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13-14. बापाची महिमा पुता मरी फात परगट जावच्याक मुझे नवी तुम्ही कितें विसरल्या रे. पहिले ताची महिमा परगट जायचे. बापाक महिमा जाताना पुताच्या नांवान तूं कितें मागताय तें तुका खंडीत मेळटा. आमी कितली महिमा दिल्यान बापाक, कितली स्तुती केल्या. दावीद राजाचेर कित्याक ही परत आशिर्वाद देवन आयली. कीर्तन 119 वोळ 160 आणि 4 ऐका. Psalm 119 वर्स 164. दावीद राय दिसाक 7 पावटी हे ताची स्तुती करनासतलो. ऐका. तुझ्या नीतीच्या निर्णयापासून दिसाक 7 पावटी हांव तुजी स्तुती करता. 7 पावटी सरस्वतीच्या नीतीच्या तुझ्या नीतीच्या निर्णयापासून सरस्वतीच्या नीती प्रमाणे ताणें निर्णय घेवचे पसत. आनी तो कसलो निर्णय घेता. तूं 7 पावटी ताची स्तुती करता जाल्यार तुजे विरोध तो निर्णय घेता की तुका जाय जाल्ल्या बरी तो निर्णय घेता. सांगा. देखून तो इतली पाताक केल्यार ती सर पातकां धुवन काडली. मात्र 40 वर्सां ताका सिंहासनाचेर बसयलो. मात न्ही हर एका झुजान ताका जैतवंत केलो वय मू. आनी शांतीचें राज ताणें स्थापन केलें इस्रायलांत दाविदाच्या काळार. आनी ताका एकाले म्हणटात एक धाकलो जावन शांतीचो कुंवार येतलो ताजें राज स्थापन करतलो. तो शांतीचो कुंवार कोण. तो शांतीचो राय कोण. जेजू. दाविदाच्या काळार इस्रायलितांक जावं पुरो शांती आसतली पूण जेजूक तुवें तुका स्विकार केलाय. जेजू तें तुका शांती. कितलेय तें धाकले हांव दिवंक शकता. संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना पूण म्हजें तें समाधान तुमकां आसतलें म्हणटा जेजू. देखून आतां वाचत जॉन 14 वर्स 13-14. बापाची महिमा पुता मरी फात परगट जावच्याक पुता मारिपात परगट जावच्याक मुझे नवी तुम्ही कितें विसरल्या रे हांव तें तुमकां दितलो. तुम्ही कितें मुझे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देखून मागा तुमी बापा लागीं. देखून म्हजें कांतार आसा न्ही. मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगीं वेगीं. मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगीं वेगीं. दिता आमकां सर्गीं देणी पायता आमकां सर्गीं गौरी. दिता आमकां सर्गीं देणी पायता आमकां सर्गीं गौरी. सगळां जेजूक सोदता तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडटात तर तूं कितें जोडताय. सगळां शांती जोडटात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडटात तर तूं कितें जोडताय. देखून आतां फाटीं वचू ही वोपार कितें ती आयकोवया. एक शहरांत एक नीतिकर्ता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळाय येवन अशें म्हणटली. नीतिकर्ता जशी विधव स्त्री येता ती विधव म्हणटा तिचे कश्ट तुमकां समजायचे. ना आदार पतीचो ना आदार भुरग्यांचो. विधव ती ना कोणाचो तिका आदार. देखून ती केदाळाय येवन अशें म्हणटली. कितें म्हणटली. न्याय कर दी. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. आतां विधवी म्हणटाना जायते दुस्मान वय मू. दैत्यान तावन तिका इजा. दैत्य तांकां लुटतात. दैत्य तांकां अन्याय करतात. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका न्याय कर दी म्हणून ती नीती करताक उलो मारतना तो कितें करता. जायतो काळ पर्यान नीती करत तिका कानस हालयना जालो. जायती गांव आमचे कानस हालयनात थोडी. अंडर द टेबल दिल्या शिवाय
तुमकां वता अंडर द टेबल ओवर द टेबल फायल पूण ते फायल उक्तें जाय जाल्यार अंडर द टेबल दिजे न्ही आं पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, पळय न्ही किरकिरी नाका देखून इल्ली किरकिरी असल्यांक करा तुमी असल्यांक किरकिरी गेल्यार कितें जाता ह्या ऑफिसरांक पयशे दिवन न्ही ह्या विधवे बरी परत्यान वचून ह्या म्हज्या सांगत आसल्या त्या ह्या जाका बरी परत्यान वचून लज ना मर्याद ना वयन सदां बसता म्हणून ना. पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना पळय न्ही अहंकार पळय देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखीना मनशांक हांव लेखीना हांव पदव्यार आसा गद्दीचेर आसा अधिकारार आसा तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत कन्न दितलो. कितलोय अहंकारी मनशाक एक जळार आसल्यार पळय जळार घडये घडये हें ह्या कानात त्या कानात त्या मनशाचो अहंकार वय की न्ही हें केदोय व्हडलो अहंकारी मनीस जावन दी जळार कुई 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 करतना ताचो अहंकार देंवता. देखून ही विधव स्त्री एका जळारी बरी ना ताका मुसा बरी वय मुसा येयल्यार थोड्या फुडें जेवणाच्या टेबलार बसतना हांगायान कुचिलो कन कन ही राय न्ही विधवीनी तेंच केलें ही राय म्हाका नाका म्हणलो न्ही ती करत विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत कन्न दितलो, ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खातीर. ह्या विधव स्त्री बरी आमी देवाक विरार करीचे म्हणटा देवाचे उतर म्हळ्यार ह्या विधव स्त्री ही ओपार कोणें दिल्या हांवें दिल्या जेजून दिल्या. दैर सुखय नासतना तुमी बोब मारीचे दैर सुखय नासतना उलो मारीचे दैर सुखय नासतना ताका पळयचे आसाय गी मेलाय गी न्हिदलाय गी जेजून पळया न्ही परमिशन दिला लायसन्स दिला. तुवें आनी हांवें कोणाक देवाक इल्ली किरी करूंक आबा म्हज्या फोनांत तुमी पळयल्यार साबार्दांच्या नांवां मुखार किरी म्हणून बरोवंक गेलां तातूंत तुमच्या थोड्यांची नांवां आसा जावं बरो ते सांगल्या उपरांत म्हाका फोन येवची बंद जाल्यात पूण ती नांवां आसात आनी थोडे फुडें काडिना कित्याक म्हळ्यार काडल्यार एका मिनिटान कितें सांगचें आसलें एक वरांशें चिविंगाम हें केल्ल्या बरी काप म्हाका जायना तें ह्या रब्बर बँड ओडिल्ल्या बरी कितें आसा सांगा जालें बस. देखून तूं थोडे फावटी न्हिदिल्या वेळार परतून येतात मागीर आतां बॉम्बेतल्यान एकल्याचे फोन येताले ताका उलोवंक जाय खाली एकच मिनीट आयले केदाळे करिनात आसता काडिना केदाळे पोर एक दीस निरंतरी 4-5 फावटी आयलें उलोवचें एकच मिनीट न्हेता आनी जायत काडलें आनी आयकलें आमकां समजता की ना कोणी परत आतां फोन करता जाल्यार नाजाल्यार सायलेन्सरार दवरल्यार जालें देव सायलेन्सरार दवरिना तुका बेरो गी केप्पो गी ताका सायलेन्सरार रावूंक जायना ताका सायलेन्सर जे तुजी पातकां मात ताका सायलेन्सर करता कित्याक आमी आयकलां म्हणून ताजो हात मटवो न्ही ताजें खान बेरें न्ही पूण तुजो आनी म्हणजे आमचे अपराध कितें करतात त्या वरवीं तुजो आनी देवाचो वेगळो आसार जाला. तुमी कितलेंय बोब मारल्यार ह्या स्त्रियेनी पळय ह्या स्त्रियेन त्या नितीकर्ताक अन्याय केला तर ताचे विरोध ती गेल्या जाल्यार खंडीत जावन तो तिका आयकना. त्याच प्रमाणे देवा विरोध आमी गेल्या तर कितलीय बोब मारा कित्याक देवाचें उतर सांगता आयजा 59:1-2 इजायाच्या बुकांत 50:9 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणू येत तितलो मोठवो न्हय ताचे कान आयकूंक सकनान म्हणू येत तितले बरे न्हय. बगार तुमच्या अपराधावरी आमची पातक्याचे मागणे देव आयकना म्हणटा देवाचें उतर. बदलाक तूं पातकी जावन तुजी पातकां तूं वळखता जाल्यार तुजी मागणी आयकता. जाकोबाचें पत्र 5:13-18 आयका. जाकोबाचें पत्र 5:13-18 जेम्स चॅप्टर 5:13-18. तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी सै. अडचणेंत आसाय कश्टांत आसाय पिड्यांत आसाय दुस्माच्या हातांत आसाय या कितें बेजारांत आसाय तुवें मागणें करीत जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें कीर्तन गाय सै. संतोष तुका मेळिल्लें मेळना पळय मागिल्लें मेळना ताणें कीर्तनां गाय जाय. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा
पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोंक धाडूं पिडेस्त आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या मालगड्यांक ताणें आपयचे. ते येवन ताचे वयर मागू आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागू. ते येवन दी ताजे खातीर मागोवन दी, सोम्याच्या नांवान ते तेल मागोवन दीत. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले. भावार्थ कोणाचेर गुण करचें तुवें न्ही. जेजूच्या नांवान पेद्रून आनी जुवान त्या तोंट्याक म्हळें भांगार आनी रुपये आमचे कडेन ना, पूण कोण आसा जेजूच्या नांवान तुका फरमायता उठ आनी वय मू. कोणाच्या नांवान बरें केल्लें आनीक जेजून. मागीर हांगाय भावार्थान तुवें केल्लें मागणें तुवें उलो मारलाय जेजूक. आमी उलो मारता जेजूक ह्या भावाची ह्या भयणीची बीर मोत पाव म्हणून. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गजान पाव. वैजाच्या वैजा गिच्या वैजा पिडेता वळवळता. वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेता वळवळता. देखून ताका उलो मारीची. देखून ताच्या नांवान तेल मागताय आनी भावार्थान केल्ले हे मागणे भावार्थान केल्लें तें मागणें पिडेस्ताक बरो करतले. पिडेस्ताक बरो करतले. आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. कोण भलायकी दितलो? सेवाक ताका परत्यान भलायकी दितलो. आनी सोमी तेका सेवाक ना पडल्यार बरी जाता म्हणटाले. कोण ताका भलायकी दितलो? सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली. केदाळा बोगसतली मुकली वळायका. देखून देखून तुमची पातकां पयलें तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा. आतां आयच्या शुभ वर्तमान मुखार तुमी ऐका. लुकाचो शुभ वर्तमान हांगासर 18 आनी वळलं 13 एकलो सुंखाकारी येता, तो मागण्याक येता. ताच्या पयलीं एकलो फारिजेवी येता, हंकारान म्हणटा हांव ताचे बरी न्ही, हांव कितें उपास करता, दान करता, साबात पाळटा. वय मू दांतलो एक वांटो सुका नासतना दिता. वय मू गर्व्यान ताणें मागलें, तें मागणें देवा स्विकार जालें गे. पूण त्या भिकाऱ्याचें मागणें सुंखाकाराचें मागणें ऐका. पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हरदे बडोवन कितें म्हणालो? देवा देवा म्हजी पातकेची काकुळट कर. पयलें तो काकलूत मागता, ताची पातकां तो वळखता. म्हज्या पातक्याची काकलूत कर. हांव तुमकां सांगता काकलूत मागिल्ल्या उपरांत ताच्या पाताक वळखल्या उपरांत हांगा जेजू सांगता त्या सुंकाकारा विशयान कितें म्हणून? हो मनीस देवाक मानवाल्लो जावन आपल्या घरा पाटी गेलो. देखून हांगा जाकोबाच्या पत्रांत ती तुमची पातकां एकामेका उसारन सांगा. देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आनी तुमकां आनी एकामेका पासत मागा. उसारन सांगा. हांवी कितें म्हणटात अस्कत तुयी अस्कत, हांवी पातकी तुयी पातकी. देखून आमी मिसाच्या सुरवेर हर एकलो म्हणटात आमी पातकी म्हणना, हांव पातकी ओड पातके काळो कांजी येवसो. हर एकले आमी पातकी म्हणून वळखून घेता हांव. देखून कितें म्हळें? तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. देखून हांगा बक्षाण्याची म्हजी शिकवण आसा वस्तेर येता वेळार. त्या दाळ तुमी ऐका. त्या दाळा तुका आनी म्हाका आमकां आमची मागणी देव ऐकाता. आमी एकामेका पातकां वळखून आमी एकामेका बक्षिल्ल्या वेळार मात्र आमची पातकां आमची मागणी तो ऐकता. मार्काचो वांजेला वचो 11:26 आनी 25. मार्क चॅप्टर 11:24-25 ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकट मागण्यान तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत माना. हें सकट तुमकां मेळ्ळांच मेळटलें म्हूण तुमी सत माना आनी ते तुमकां मेळटलें. खंडीत तुमकां मेळटलें. पूण 25 कितें म्हणटा? ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना मागोंक वेच्या पयलेंच कोणाचेरी तुमकां कांयपणी विरोध आसल्यार ते बक्षिया. घरा बायले कडेन घोवा कडेन आनी भुरग्यां कडेन लढायक हांगा मागण्याक घेवन दी म्हळ्यार खंय दिता तो. ह्या मॅथ्यू 5:23 कितें म्हणटात? वेदी सशीन तुजी खाणी घेवन येता, तुका न्ही तुज्या बायलेक ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या भावाक ह्या तुज्या भयणीक तुजे विरोध कितें आसा म्हण तुका कळ्ळें तर तुजी खाणीक थंयच सोड म्हणटा. ऐका. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक येताना जर तुज्या भावाक
तुझे विरोध काय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. काणीक नाका, संबंध जायचे. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 14 कितें म्हणटा? जर पातकां दवरून बॉक्सांत नासतना आमच्या दुस्मान काय ना, आमी येवन मागता कांयच जायना, टोळ्ळ पोल्ल पुस्कू. जर तुम्ही हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, हेरांक तुमी तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गींचो सर्गीचो बाप बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. तेंची ते सवां कित्याक आनी कितें तुमकां मेळोंक नात? हाका कारण आमची मागणी न्ही असकत म्हणून न्ही. आब्रामानी मागलें म्हाका आतां वेळ ना दिवंक सगळें, तितले दाखल्यात. आब्रामानी सोदोमानी गोमोरा खातीर मागलें वय मू, कित्याक देवान ताचें मागणें आयकूंक ना? 50 जावन 45, 45 जावन 40, 40 जावन 35, 35 जावन 30, 30 जावन 20, 20 जावन 10, 10 जावन न्ही माने नितीवन मनीस आसात तरी ते कोणी नात. देखून भाव भयणीनो, कोणी नितीवन नात, पूण देवा मुखार आमी आमची पातकां वळखूंक जाल्यार जोनचे पयलें पत्रा वचपा 1:9 कितें म्हणटा आयका. 1 John chapter 1 verse 9 आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार. पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बक्षून वळखाचे देखून तो काल शिकोवण्यांत बाबा आंड्रुनी 2 पारच्या शिकोवण्या वेळार उल्लेख केलो. आमच्या भावा जॉर्जी विशयान पोरू भाऊ जॉर्जी आनी भयण बेन्नी दोगांय येयल्लीं हांगा विनोवणेच्या मागण्यांत. पयले पटी तांणी विनोवणेच्या मागण्यांत आसचें, पयले पटी तांच्या खातीर आमी विनोवणेच्या मागण्या हांगा हॉलांत हांगा दवरलें, कित्याक बाबाक वयर सोडूंक त्रास जातात न्हू. आनी 22 जाणां आसतलीं आमी. पयले पटी आसल्यार कशें कालत्यापणान ती उबे रावलीं दोगांय, कशें उक्त्यान हेरांचे कोणाचें तांकां वळख ना, पूण वस्त रित्या तांणी केल्या. आनी शिकोवण्यो सुखान आसा, शुक्राची सोनवारची शिकोवन ती आयकून आसात सगळ्या मुखार. आनी कशें ताणें मागणें केलें, कितें सगळें ताणें उक्त्यान उसारलें. काल बाबा एंड्रून हांगा शिकोवण्यान सांगलां. हें गरजेचें भाव भयणीनो, देवा मुखार आमकां आमी कालतें करचें. आनी कालत्यापणाचो शेगून कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता, तुज्या कालत्यापणाचो गुर्त बायलो गुर्त हात अशें पाटल्यान बांदून रावचें न्ही. तुज्या कालत्यापणाचो गुर्त हात अशें मुखार हरद्यार जावन उबें रावचें न्ही. तुज्या कालत्यापणाचो गुर्त जाय जाल्यार बरें नाक घेवा बरें तोंड उक्तें घेवन बसचें न्ही. आज हें समजना तुमकां. देवा मुखार आमच्या कालत्यापणाचो पोरेका हांव तो पोरच्या रितीन पोरच्या सोनवारेक आयिल्लो आयल्या बरी तूं इतलो रेस्टलेस असो रावलो पोरच्या सोनवाराची सांगत सुरवेर येवनूच तूं. देखून पयल्या वाचपान आमी पळयता मोइजे हात उखोल न्हू, हात उखोल नासा, पूण ताजे हात गळटाना कोण जिखतात? अमलेक जिखतात. हात वयर आसतना इस्रायल परजा जिखता. हात उबारतना कोणाचो आदार तूं मागताय? हात धकला गेल्यात म्हणल्यार अर्थ कितें? देवाचो आदार तुवें होगडायलाय. आयका वाचून काड. अमालेकीतांचेर जैत रेफिदीमांत अमालेक आयलो आनी तो इस्रायलितां कडेन लढायेक देवलो. मोइसेन जोशुआक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचून काड. सोजेरांक तूं घे, सैनिकांक तूं घे, विंचून काड आनी अमालेका कडेन लढाई करूंक भायर सर. लढाई करूंक तुमी वसा. देखून तुमी आयकलां गे 1000 soldiers ऑन द फील्ड न्ही, 100 praying people on their knees are stronger than 1000 soldiers in the battlefield. जाणात तुमी 1000 सैनीक थंय लढाय जावच्या मैदानार आसल्यार तांचे वरनी चड कोण झुजांत बळवंत जाणात गे? 100 मनीस कोण दिंबेर पडल्यात हात उबार नासात ते चड बळवंत. हें साबार जाणां कळीत ना. कोणी गेला इंटरव्यूक हांगा तुमी तुज्या पुता खातीर दुये खातीर, कोणी गेल्यान परिक्षेक तुजी भुरगीं तांच्या खातीर तूं दिंबेर पडून हात उबार नासाय. हांगा देवाची काकळू तूं कुरपा वाळटा आनी पळया तुमी. हें गरजेचें. आनी हांगा म्हणजे कितें करता? फाल्यां देवाची बेतकाटी हातान धरून हांव दोंगराच्या शिकारेचेर रावतलो. म्हणजे कितें म्हणटा? म्हजी बेतकाटी म्हणना, देवाची बेतकाटी. बेतकाटी म्हळ्यार अर्थ कितें? देवान दिल्लो अधिकार ताका, पदवी ताका.
बेत काटी म्हणल्यार सो आतां आमी म्हणे कालक्या पालक्यांत हांव चलताना हांव भियेना कित्याक तुजो दांडो म्हळ्यार अर्थ कितें तुजो दांडो तुवें दिल्ली ती पदवी सैतानाचेर दिली पदवी विकाळ कितें म्हणटा जीवदाळेचेर दिल्ली ह्या कितें म्हणटा रानवट मनजतीचेर दिल्ली ह्या दुस्माना विरोधाचेर दिल्ली पथकाक विरोध पथकाचेर दिल्ली पदवी ताळण्यांचेर दिल्ली पदवी ती देवाची बेतकाटी काणगे हांव हातान धरून हांव दोंगराच्या शिकाऱ्याचेर रावतलो जोशुआन मोइसेक सांगल्ले प्रमाणे केलें आनी तो आमालेका कडेन झुजलो मोइसे आरोन आनी हूर दोंगराच्या शिकाऱ्याक गेले मोइसे आपले हात उबारून आसतना फळ्यांगी मोइजे ताजे हात उबारून आसतना इस्रायल परसा जिखतली हात उबारचे म्हळ्यार अर्थ कितें हांगा स्तुती करतना थोड्यांक हात उबारूं नाका हात उबारचे म्हळ्यार अर्थ कितें खालतो जावचो सरेंडर म्हणटा आमी सरेंडर आमचें कंतार आसा न्ही खंयचें तें आय सरेंडर तें कोंकणीत आसा अर्पेता हांव समर्पेता सगळोच म्हाका सडवंदारा हांव समर्पिता हांगा मोइजे ताजे हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखतली हात सकला घालतना आमालेक जिखतलो देखून पळ्यान मोइजेन हात उखल्ल्या वेळार इस्रायल परजा जिखिल्ल्या बरी हांगा तिमोथीक बरोवन सांपावल कितें म्हणटा तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 2:8 हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग सगळें पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारीसय हात उबारूंक लज्ज नाकात भाव भयणीनो देवा आमकां हात उबारूंक देवाक जयकार करूंक देवाची स्तुती करूंक देखून तो आनी असो तोरला पळय आनी हाका खार आनी 64 जातानाय असो तोरला घट्ट निट्ट फिट्ट ताळ वयलो बसला जाल्यार बसल्यार हांव काही बसोंक ना हांव उबोत आसा तुमकां हांगा सुटसुटीत जाल्यार मात्र अशें दावीद नाचतालो वय मू पोर एकल्यान येताना हांगा आसा बसून तितके म्हाका आपय कितें मुखार आयल्यार तुज्या वानी बरें नाचता हांव पळय म्हज्या बरी नाचोन दाखय पळय म्हळें देखून भाव भयणीनो जितली तूं ताची स्तुती करताय हाच्या पयलीं सांगूं ना तुमकां तें किर्तन 22:3 कितें म्हणटा स्तुतीच्या सिंहासनाचेर येवन देव बसता म्हणून आयकोना तुमी एका किर्तन 22:3 तरी तू पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला आमी हात उबारतना सिंहासन हांगा कितें जाता उपजाता तिका सांगला आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या राज करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहा आमी स्तुती करतना स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तूं बसलाय देखून तूं ही 7 जाणां जाल्या उपरांत हाच्या दुसऱ्या वचपाक आमी आयकोवया तिमोथी बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3:14 तो नायका अवस्वर 4:2 पर्यंत टू तिमोथी चॅप्टर 3:14 पूण तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत मानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव देखून हांगा शिकयल्ल्यो थोड्यो संगती तुमी सत मानतात जाल्यार त्या सत मानलेल्या सतांत दृढ रावा थीर रावा ते तुमकां सोडटा हांव हांगा शिकयता आमी हांगा सांपावल कितें म्हणटा तिमोथीक शिकयलेल्या पूण तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत मानलेल्या संगतींनी शिकयल्ल्यो कितल्यो जायत्यो संगती आसात पूण सत मानल्यो संगती आसात पळय तातूंत तुवें थीर रावाचे दृढ रावाचे ताका कितें आता विश्वासी राव ताका विश्वासी राव कोण आतावन हे सगळे तू शिकलाय ते तू जाणाय वय कोणे तुका हे सकळ उगडापण केला जावं प्र सेवक ताळो पूण कळीत केला कोणे संदेश सरस परसो तुज्या भुरगेपणार थावन
पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडलाय. साबार जाणां भावार्थ ना कित्याक आज भावार्थान मागणी आमी कित्याक करूं ना म्हळ्यार भावार्थान नासतना आमकां मागणी करूंक जायना. भावार्थ येयचे जाल्यार कितें जायचें? इंजिनियरींग करीचें, नांगे बी MBBS करीचें, स्कूल टिचर जायचे. भावार्थ येयचे जाल्यार कितें जायचें? पवित्र पुस्तकाची जाणवाय जोडीचे. हांगा बरयलां सांपावल तिमोथी सांगता ल्हानपणांतावन त्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्ता थंय दवरलेल्या भावार्था मारिफात भावार्थ कोणाचेर न्ही. तितल्यो वर्सां तुमी देवाचें उतर आयकता न्हू, सीदा डायरेक्ट गोल भावार्थ जेजूचेर. खाली बहिणीन सिंतीन ती साक्ष दिली. 6 वर्सां पयलीं तांच्या घरा मागण्या गेल्ल्या वेळार हांवें दिल्लें तें उतर एकच उतर. हांव एकली मात्र तूं आनीक आन बावडती म्हजे भुरगे हांवें सांगलें सोम्याचें बावडता दो तूं आनी तुजें घराणें बरें जातलें. हांव सगळो घराणें वय मू नित्या आमच्या वनी ताका चड बावडता आसा वय की न्ही. तो भावार्थाची साक्ष उबे रावन दिना आनी दिंबेर पडोवन दिता. आनी भुरगे हांगा अवकाश मेळटना हांगा आसात आवय बापाय सांगात. त्या भावार्थाक साक्ष जेजू क्रिस्ता थंय दवरलेल्या भावार्था मारिफात तुका तारण दिवंक सकतात आसले जाणवायेचे भंडार ते. पवित्र पुस्तक जाणवायेचें भंडार. खरी जाणवाय, संपूर्ण जाणवाय, जिविताची जाणवाय जाय पवित्र पुस्तकांत आसा. संपूर्ण जाणवाय पवित्र पुस्तकांत आसा. जबार जाणांनी आणखी दांकूनच दवरला. देखून तुमचे मांडे पळय दंपल्यात. उक्ते घरांनी पळया, वासून पळया, अंगा बरा कितें तूं आसा त्यो काण खंय बरीचे तुमच्या ताल्या बुरुडेंत मेल्ल्या उपरांत कांय बरूंक जायना थंय कांय उरना. ती जाणवाय हांगा जोडा आनी देवाच्या प्रेरणा खाल बरयलेले सगळे पवित्र पुस्तक शिकून दिवंक सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक. हांगा तुमकां शिकोवन कोणाच्या हाजेर आदारार आसा? कान्यो न्ही पवित्र पुस्तकाची वय मू. देखून पवित्र पुस्तक आमकां कितें करता? शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक. सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक. थोड्यांक हांगा सूख दाखोवन दितना तांकां जायना. हांगा मागीर जागोत नाका तांकां. तांचें सुखीत जाय तांकां सुखी करनंत जेवंक जाय. आतां कोणाक आमी तुमचें नांव काडून सुखी दाखयता सांगा? रोजी म्हूण नांव काडलें तुजें. वयर सो लेझी म्हळ्यार तो धळ म्हूण येत हळे सगळ्या मुखार हांव इतली सुटसुटीत आसा देखून हांव इतली बारीक आसा हाजे बरी आनी म्हाका लेझी म्हळें तो धड राग करीत वय मू. आतां खाली धाकल्याक ते धड राग करीत न्ही गे. हांगा देवाचे उतार पोरे पटी सांगलें न्ही गे कोणी हांगा साक्ष दितना म्हाका तें तोपलें, म्हाका तें लागलें, म्हाका कांत येतालें म्हणून नांव काडलें गे ना न्ही. हर एक तुका आनी म्हाकाय न्ही हर एकल्याक देवाचे उतार ते शिकोवन दिवंक मात्र न्ही सुखी तिदवंक आनी बरे जिणेचे तरबेती दिवंक उपकारता. पळय न्ही ते देवाच्या उतरावरी आज आमी बरें आदारून आसा, बरी जिणी जियोन आसा. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर्व बऱ्या कामांक तरबेत जाता. देखून तो कितले जाण तरबेत जाल्यात आनी देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या वरी ते देवाच्या कामाक तरबेत जाल्यात. आमी साबार जाण आनी फाटी उरल्या कित्याक तांणी देवाचे उतर स्विकार करूंक ना. देखून ती तरबेती तुमी आपणावंक ना. तुमी तशेंच बसल्या कडेच रूख जाल्यात. देवाच्या उतरा मारपाक तरबेती जोडिल्ले तुमी देवाच्या सेवाक जातात म्हणटा देवाचे उतार. तर देवाचे उतार देवाच्या सेवाक तुमकां जाय जावं खुशी आसा तर कितें करीचें तुमी देवाच्या उतरां मारिपाक तरबेती जोडीचे शिकोवन स्विकार करीचे आनी देवाचे उतार तुमचे सुखी दाखोवन दितना त्यो तुमी कालतेपणान पयस करीचे. तुमचो भावार्थ सोडोवचे खातीर वाडोवचे खातीर. आनी उपरांत देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशें मेल्ल्यांची सर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाल अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. पळय आपल्या शिसाक म्हणत आपल्या पाटलावतार आपल्या पुताक आत्मीक पुताक सांपोल कितें म्हणटा हांव ताकीद दिता, आण घाल ताकीद दिता. कितें म्हणून? देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द भियेन आसतना गाजय. देवाचे उतार गाजय. म्हाका मेळिल्लें उतार जाणा 2009 इस्वेंत तुवें देवाचे उतार दिवनूच आमी सांगल्या कडेन वसाचें आनी थंड बसाचें म्हणल्या वेळार म्हाका आयिल्लें उतार हें. तिमोथी चॅप्टर 4:1-4 तें वाचूंक वचनाका म्हाका पूण म्हाका आयिल्लें उतार हें. तिमोथी बरयलें दुसऱ्या पत्रांत वचवा 4:1-4 आनी कितें बरयलां हांव आयका. देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द गाजय. सुकाल
सुकाळी आणि अकाळी आकाळी बरो काल असो न्ही या पाड काल असो न्ही सुकाळ म्हळ्यार व्हडल्या काल अकाळी म्हळ्यार अकाल म्हळ्यार पेस्टवणी ह्या कदें म्हणटात दुस्मान उपजातना ह्या कामान मग्न जा यस कामान मग्न जा सर्व सोसणीकायेन आनी कोणाचें कितें आसूं न्ही सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन आं तितवून आणि उत्तेजन दिवन म्हळ्यार न्ही बेश्टेचें म्हळां तांकां बेश्टय तितवून तांकां तिद्वी आणि उत्तेजन मात्र दिवन न्ही उत्तेजन दी सांडून बरी जावंक उत्तेजन दी तांकां शिकय शिकय देखून ह्याच खातीर हाज्या पयलीं सांगलां न्ही आनी म्हाका हाज्या सांगात आनी एक उतार मेळिल्लें जेरमिया चॅप्टर 1 and verse 17 to 19 जेरमियाच्या बुकांत वाचल्यार 1:17 to 19 थंय उतार आयिल्लें प्रवादी जेरमायाक आयिल्लें उतार म्हाका आयिल्लें पूण तूं तुजें कमर बांद उठ उठ आणि हांव फरमायता हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग देखून म्हजी थोडी शिकून थोड्यांक तीक लागता कितें करचें सक्कट तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका कोणाय मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो हाका पळोवन तांकां करतलो म्हणून वो बसला गे आज म्हणून तूं कांपल्यार तांच्या मुखार तुका आनीक कांपा अशें करतलो आनी तुवें सगळ्या देशा विरोध वळ्यांनी देशा विरोध जुदाच्या राया विरोध आणि फुडाऱ्या विरोध फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजकां याजकां विरोध आणि लोकां विरोध लोकां विरोध रावचे खातीर सगळ्या विरोध रावचे खातीर आज आज हांव तुका एक घट्ट शहर हे घट्ट शहर करता एक लोंगटाचो खांबो लोंगडाचो खांबो करता एक काश्याची वणत काश्याची करतलो वनोद करता ती सगळी तुझे विरोध जुस्तली नुस्तेली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना आका म्हणटात पळय पुस्तकाची जाणवाय तुका आसा तुजो भावार्थ घट आसा तीर आसा दृढ आसा तरी ह्या रितीन तुका तयार केला आपोवणें दिला ताजो शीस जावन ताजी सुवार्ता परगट करूंक आनी भावार्थ तुवें जोडून तसो भावार्थ हेरांनी जोडचे पासत आनी त्या भावार्था द्वारे देवाक उलो मार देवाचो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद करपा आमकां लाभचे पासत देखून आनीकय चड आनी चड देवाच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तिरकन घेवया त्याच भावार्थान सांगाता मेळोन मागोवंक आमी कितले पटी आमकां जाता तितले पटी सांगाता मेळोन मागोवंक आमी खोशी व्हरया हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.